शिगमो हो देवाचो आनी कोण तो शिगमो सांबाळटलो, कोण तो शिगमो फुडें व्हरतलो हें ऑलरेडी तेणें ठरयल्लें आसा. आमी फक्त एक निमित्त आसा. आमचें काम ह्या कले खातीर त्रास काडपाचें, ते कले बद्दल बरें चिंतपाचें आनी एक जो म्हाका म्हाज्या आवय बापायन हें दिलें की दुसऱ्यांचो विचार करूं नाका. तुका कितें बरें दिसता तें कर. एकदां म्हाका म्हाड्डोळ चतुर्दशीक वयतना पप्पान कितें सांगलें, मम्मीची साडी घे, ती तकलेक बांद आनी शिगम्याक चल आं आनी कमरेक बांद. तो एक म्हाका पॉयंट याद उरलो आनी म्हाज्या आवयची साडयेचो फेटो मारून आमी शिगम्याक नाचपाक गेले. ती पद्दत हांवें हाडली अशी म्हणना, ती आशिल्लीच, ती खंय तरी मातशी लुप्त जाताली अशी दिसताली, पूण ती आमी हाडली आनी आज काल ती सगळे जितके रोमटामेळ आसा ते आवयचो साडयेचो फेटो मारून रोमटामेळ करता. ही आमच्या खातीर, आमच्या शिगम्या खातीर खूब व्हडली गजाल.